येस सर. नमस्कार. माझे नाव संजय बर्डे म्हापसा. माझे डाव्या सायडीक उदय मालदार, उजव्या सायडीक सिद्धेश मोरे आणि सिद्धेशाच्या त्याच्या उजव्या सायडीक आमचो विनेश नायक. आम्ही प्रेस मुद्दम एड्रेस करता आयज की म्हापसा शहराची जी वाताहत जाल्लेली आसा आनी तेतूनसून जे आयज म्हापशांत आमी पळयता कोण कितें तरी टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता, कोण आनी कितें तरी करता आनी भितरसून आपली इलेक्शनाची तयारी करता. प्रत्येकानी करपाक जाय ना अशें न्ही, पूण ग्रावंड वर्क करता आसतना गेली आमी पळयता 2012 ते 2026 पासून म्हापशा शहराचेर जे कितें जाल्लेलें आसा तेजेर आढावा घेवपाक आनी कोणी काम करपाक जाय आनी कोणी कशें वचपाक जाय हें म्हापशा शहरान जे ओपोजिशन हे नात्यान जर काम करता. तुमी पळयता आसतले ओपोजिशन जेन्ना काम करता तेन्ना आमी सरकाराक आनी म्हापशेच्या आमदाराक आमी तेजी चुकी दाखय दिलेली आसा आनी ते चुकी खंयसर आसा ते कमी करून तेणी हें करून तेणी सुदारणा केल्लेली आसा आनी आमी सांगता त्या प्रमाणे पिडब्ल्यूडीन वचो, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट ऑफिसान वचो, म्युन्सिपालिटी किंवा डेप्युटी कलेक्टरान खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसान जी म्हापशा शहराची कामां जायना ते आयज पासून आमी फुडें येयलेली आसा. ताका लागून आमी कालूच आमी पळयलां आसतलें की मन की बात आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडियेन काल घेतली. सगळे आमदार, सगळे कार्यकर्ते प्रत्येक आमदाराच्या घरा पावतले काल आनी मन की बात करता आसतना ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची तेणी सगळे जे कितें आसा तें आयकलें. पूण मन की बात करता आसतना हांव म्हापशेचो हे नात्यान आमी प्रत्येक आमदार 40 मतदारसंघात जितले 40 आमदार जेन्ना आसा प्रत्येक 40 मतदारसंघातले प्रत्येकानी आपल्या आमदाराक विचारूंक जाय की काल कसो तूं ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ नरेंद्र मोदी जे काल तुमी तेंचे संबोधीत केलेले तिने ऐकले तुम्ही, तसेच आम्ही म्हापशेच्या आमदाराक आमच्या मनातली जी गजाली ज्यो आसा ही आमी तुमच्या समोर सच्चेत हाडलेली आसा. पूण आमकां एक तेंचे कडल्यान जितले आमदार जो आसा आमचो चीफ मिनिस्टर गोंयचो जो आसा तेन्ना ओपोजिशनाची तो आयकता, लोकांची आयकता. आमी विधानसभेन तुमी आमी पयला आसतले विधानसभेन तो कांयच आयकून घेयना. म्हणणाऱ्याचे म्हणणे पास जाले, म्हणणाऱ्याचे म्हणणे पास जाले म्हणून आपूण स्वता कामां करून घेता, तेंचीच कामां करून घेता. पूण ओपोजिशन जे आसा आमी आयज स्पश्टपणे विचारता म्हापशा शहराची जी आयज वाताहत जाल्लेली आसा गेली कितली तरी वर्सां जाली तेजेर आयज आवाज कोण करता हो म्हापशेकारांनी आयज विचार करपाक जाय. कोणी येयलो, कोणी कितें केलें, कोणा कडेन पयशे आसा, कोणा कडेन पयशे ना तेणी आवाज कोण करिना. पूण पयसो आसा तेन्ना खंय तरी कितें तरी लोकां समोर हाडटा आनी कितें तरी करीत आसा की आपूण फुडलो हो म्हापशेचो फुडली फेस म्हूण सांगता. पूण चुकीची गोश्ट आसा, हांव मुद्दम सांगता कित्याक लागून म्हापशेकारूंक कळपाक जाय जर कोणा कडेन जर पयशे जर आसा, कोणा कडेन जर ती कॅपेसिटी जर आसा तर भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय, व्हरपाकूच जाय ना अशें म्हणिना. पूण खरें आवाज करपी म्हापशांत खरें ओपोजिशन जर कोण आहा जाल्यार तेजेर विचार करपाक जाय. हांव आयज म्हापसा शहराचेर उलयता आसतना म्हापसा म्युन्सिपालिटीच्या वॉर्डान हितून शहरान 20 वॉर्ड आसा, भितरले 2 वॉर्ड आहा आंदोला कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा, बाकीचे 18 पडटा. भितरसून हांव तुमकां खबर आसतलें हांव मनसून स्टार्ट जालें आज 1 जून 2026. 1 जून 2026 पासून 17 आमचो वॉर्ड आसा, 17 वॉर्ड नंबर वॉर्ड आसा. लास्ट इयर तुमी पयलां आसतलें हांवें खूब फाटी प्रेस एड्रेसान तुमच्या समोर हाडले आनी तेतूनसून प्रेसान ती बातमी लोकां समोर हाडली, जनते समोर हाडली, आमदारा समोर हाडली, चीफ मिनिस्टरा समोर हाडली. तेतून सगळे इन्स्पेक्शनां जाली. पूण आमकां आयज दिसतलें तुमकां खोल्ले जो रोड मुसाफर जंक्शन जे आसा हो तुमकां हांव फोटो दाखयता. हे रोडासून ते गटर जे बांदलेले आसा न्ही ते गटराचे किंमत अंडर आरटीआय जेन्ना हांवें काडले हे रोडाची गटराची तेंच्यांनी 10 लाख रुपया तेंच्यांनी एस्टिमेट दाखयला. एस्टिमेट कॉस्ट जेन्ना आसलो 12 लाख आसलो, कॉन्ट्रॅक्टरान 11.80% लो हाडले, सकयल देंवयले आनी काम स्टार्ट केले. ते कामाचे वॉर्ड मेंबर जो आसा थंयसरले मिसेस शुभांगी वांयगणकर ही फुड्यान रावन काम करून घेतला. ते कामाची पद्दत तुमी पळया. भारतीय जनता विकसीत भारत जर म्हणटा न्ही विकसीत गटर खोल्लेचे तुमी पळोवपाचे. आनी तेज्या कुशीक दिगंबर सोसायटी जी आसा, दिगंबर सोसायटी आसा न्ही तेज्या फाटल्यानसून जो नाला जो आसा WRDन जे काम हातीन घेतलेले आनी म्युन्सिपालिटीन जे काम हातीन घेतलेले आसा न्ही ते कामाची तुमकां पद्दत दाखयता. ते ह्या फोटवानसून हे पळोवंक शकता तुमी की फाटल्यान गटराचें काम चालू केलां, नाल्याचें काम चालू केलां. तेन्ना तुमी पळोवंक शकता की हे नाल्याचें काम तेंच्यांनी स्टार्ट केलां आनी तेजे कुशीक न्हू ती वालालकराची बिल्डींग जी आसा तितूनसून तेणी एक्सेस केला
ते लोकांक वचपाक तेजेरूच तेणी कॉन्क्रीट घातला आनी आतां कोण म्हणटा ते ऑब्जेक्शन हाडला म्हणटा कामाचेर ऑब्जेक्शन हाडला म्हणून काम ते थंडपणे तशेंच चालू आसा आनी ते फाल्यां सकाळीं पावस जर पडत न्ही तुमी पळोवंक शकता हो तुमकां दाखयता असो होल दाखयता हो होल पळयात तुमी नालाचो होल हो नालाचो होल आनी तुमकां हांव सायडीचेर व्हरून दाखोवंक शकता हो होल जो आसा न्ही इल्लो असो होल आसा आनी हो तेंच्यांनी एक्सकवेशन केला सायडीक रिटर्न वॉल बांदल्या आनी वॉला भितर जी बिल्डींग जी आसा न्ही भितर कितें जालां पूण बिल्डींग कोणाक फायदो कोणाक नुकसान तें म्हाका खबर ना पूण तेंच्यांनी WRDचें काम करता आसतना हांगा हे व्हडलें वाडून कांय फायदो ना पूण उदीक जें येतालें ते सायडीनसून तें उदक जें पावसान आसा तें परत बावंस जातलें आनी परत जे आमचे कार्यकराचे शॉप बी आसा लोकांच्या घरांनी उदक पयले रस्त्यार परत व्हांवतलें तीच परिस्थिती आसा तेन्ना हांव जे विकसीत भारत जो म्हणटा विकसीत म्हापशा जे म्हणटा विकसीत जे डेव्हलपमेंट सरकार जो खर्च करता तुमी पळोवंक शकता हो वोल पळोवंक शकता आनी सगळे फोटो हाडलेले आसा सायडीचेर वचून हे आयचे फोटो आनी पळोवंक गेल्यार परत उदक थंय येतलें आनी ते तेंच्यांनी काम करून इतले कोट्यांनी खर्च करून कितें फायदो हाका म्हणटा हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडेन मागता म्हापशांत जें कितें काम चालू आसा म्हापशांत हे डेव्हलपमेंट म्हापशेच्या आमदारान तेणी मिलींग केले रोडाचे केले बरोबर आसा पूण म्युन्सिपाल्टीचे रस्ते जे आसा म्हापशा शहराचे म्युन्सिपाल्टीचे इंटरनल रोड जे आसा हांव WRD हेजे म्हणिना हांव मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड PW जे डिपार्टमेंटाक पडटा ते रोडाचे काम तेजेर हांव कांय उलयना पूण म्युन्सिपाल्टीचे रस्ते जर पळोवंक गेले जाल्यार म्हाका आमदारान किंवा तेंचे कावन्सिलरांनी दाखोवपाचें आमी आपले सगळ्या वॉर्डाचें काम करून दिलें पूण आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन हे सायडीकूच पडलें ताका आमी चॅलेंज केल्लेलें आसा पूण आयज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयज असेंब्ली इलेक्शनाची तयारी करता पूण असेंब्ली इलेक्शनाची तयारी करता आसतना आयज म्हापशा शहराची जी वाताहत जाल्लेली आसा ते दिसा आमी तेंच्यांनी एक प्रोग्राम केल्लो म्हापसा मार्केटांत एक शूटिंग कोणाचें तरी आसलें शूटिंग तुमकां हांव दाखयता तेंच्यांनी शूटिंग काडली रस्ते चकचकीत केले काम केलें रस्त्याचें हांव तेजेर कांय म्हणिना पूण तेणी जे एंट्री आनी एक्झीट जे मार्केटांत जेन्ना आमी वयता सिसाट बिल्डींग तोंडा समोरसून जेन्ना आमी वयता सिसाट बिल्डींग आमचो बाटाचो शोरूम आहा तेजे ऑपोजीट जो रस्तो जो आसा तेणी हॉटपीस घातले हॉटपीस घालून परत तेणी लेफ्टान घेतले आनी परत ते सायडीसून भायर पयशे जाल्यार हे सायडीक आमची कॅनरा बँकेसून ते सायडीक भायर काडले भितरले रस्त्याचे बाकीचे कांयच केल्लेले ना हो अन्याय कित्याक लागून आनी जेन्ना दिवसा शूटिंग तुमी केल्यात कितली तरी 12 का 15 कितें तरी एनावळ तांकां येयली म्युन्सिपाल्टी ते वेंडर्स जे बसले ते दिसा ते कामाक जे थंयसर बसलेले तांकां नुकसान भरपाई कोणी दिली हांव स्थानीक MLA आनी चीफ ऑफिसर ऑफ म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सिलाच्या आतां ताका विचारता चेअरपर्सनाक आतां रायटूच ना सो अशे अधोगतीचो वेव्हार म्हापशांत चालू आसा आनी म्हापशा शहरान जी म्युन्सिपाल्टीची कामां जावंक जाय आसली तितली आयज पासून जाल्लेली ना आनी आतां मन की बात करता आसतना तेंच्यांनी उलयले मन की बात करता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान हांव मुद्दम उलयता हेजेर की जवळ जवळ 134 एपिसोड जाले आमचो माननीय नरेंद्र मोदीजी जेन्ना 2014 जेन्ना वयर बसलो येवन सेंट्रलाक 2026 पासून 134 तेजे एपिसोड जाले 12 वर्सां जाली एका वर्साक 365 दीस 12 वर्सां इंटू 365 इट्स कम नियरली अबाउट 4380 डेज इतके दीस येयले भितर 134 एपिसोड केले तेन्ना जेन्ना लोकांचे मनांतली तेन्ना गोश्ट जेन्ना आयकता कोण ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हो खरोखरच कोणाक गरजेचो मनीस आसा तेका फोन करता काय स्वता अपॉयंट केलो मनीस तेकाच प्रश्न विचारता आमी तेका लागून मन की बात करता आसतना ह्या सरकाराक आमी सांगता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा